देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा आमी आमकांच जेजू खातीर समर्पण दिवचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा तो व्यक्त करता आनी तो म्हणटा जर तर म्हजे प्रास चड आपल्या बापायचो आवयचो भुरग्यांचो मोग करीत जाल्यार म्हजो शीस जावंक योग्य न्ही. आनी आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्तान शीस जावंकच आपोवणें दिलां. आम्हा सर्वांकी देवान रचलां ताचो मोग करूंक ताका जाणा जावंक आनी ताची सेवा करूंक. जर तर देवान आमकां रोसून घातलें जाल्यार खंडीत ताका जाणा जावंक जातें नातलें. आज आमी आवयच्या गर्भांत एक एकलींच आयल्या. कित्या पासत म्हळ्यार आमची कूड देवाचें मंदीर जायचें आनी जेजूचो आत्मो आमचे भितर जियेचें म्हणून देखूनच जेजू क्रिस्त आज उक्त्यान आपोवणें दिता तुजो कुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. जर तर तुजो कुरीस व्होवन म्हज्या फाटल्यान येवंक जायना जाल्यार तूं शीस जावंक योग्य न्ही. आनी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 1व्या वळींत थंयसर म्हणटा जिवें आनी पवित्र बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. हे जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. आज जेजू क्रिस्त आमचें आत्मीक बलिदान आशेता. वय आयच्या पयल्या वाचपान पळयल्या इजाया प्रवादी थंयसर सांगता तुमचें होम नाका, बलिदान नाका, धूप नाका, मागणी नाकात, खंयचें नाका, बगर तुमकांच समर्पण दिवया. तुमकांच आत्मीक बलिदान कशें पाताक वळखून पातकाक पाठ करून तुमकांच समर्पण दिवया आनी थंयसर आत्मीक बलिदान जावन अर्पिया म्हणटा. आज आमच्या मुखार जर तर मोगाची आमची भुरगीं कितें सकट आमचें मोलादीक जावन आसा, मोगाचें जावन आसा, तें न्ही आमी होंदून रावंक बगर जेजूक होंदून रावचें. कित्याक जेजू क्रिस्त मात्र आम्हा सर्वां पासत बली जाला. ताणें मात्र आम्हा सर्वां पासत कश्ट सोंसल्यात आनी जेजू क्रिस्त स्पश्ट रितीन आमकां सांगता कश्ट सुकले ना तुजी स्वंत मनशां तुज्या विरोध रावतलीं पूण तूं भियेनाका, हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणटा. कित्याक तुज्या सांगाता रावून तुका सोलोवचो जेजू क्रिस्त हांव जावन आसा. हांव केदींच बदलनासलो देव जावन आसा. संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुज्या सांगाता हांव रावता. वय भाव भयणीनो, आज आमचो कुरीस घेवन ताचो पाटलाव करीचे म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां आपोवणें दिता. कोणी मनीस न्ही, कोणी मनशाक आमी लबदून रावल्यार केवल ते मातयेक वेता म्हणशेर मात्र पूण जेजू क्रिस्ताचो सांगात तो शाश्वत जावन आसा आनी त्या शाश्वत जिणेक सासणीक जिविता कुशीक आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्तान आपयलां. कित्याक म्हळ्यार ताका आमी परगट करीचे कशें आमकांच बली जावन दिवन. आत्मीक बलिदान तोंडाचें बलिदान न्ही, बगर बायलें खंयचेंय आचरण न्ही, बगर आमकांच अर्पिना जाल्यार खंडीत आमी केल्लीं अर्ये कामां ती व्यर्थ जावन आसात. व्यर्थपणी करूंक न्ही, बगर मोलादीक रितीन अर्था बरीत करूंक आमकां जेजू क्रिस्त आपोवणें दिता. आमेन.